मॅडम आयज म्युन्सिपालिटीत मिटींग आसलेली, कौन्सिलरांनी ती मिटींग बॉयकॉट केली, हेचेर तुका कितें म्हणपाचें मॅडम? पळय, कौन्सिलरांनी बॉयकॉट केली ताका कारण आसा. फॉर्म्युला 4 येयला पळय, हो खरो म्हणजे जाल्यार रेजिडेंट एरियाक करप हो खरें म्हणजे जाल्यार नाइंसाफी आसा ते बोगदेकाराक. कालूच ते लोकांची मिटींग जाली, एक्स MLA येयलो, सगळ्या पार्टीचे लोक येयले, सगळ्यांनी आपले आपले विचार मांडले. एकटो भुरगो जाल्यार त्या इव्हेंटाक कितले तरी कडे त्याने प्रायजां घेतलेले, त्या भुरग्यान उलयले, दाखयले की कशा रितीन ह्या इव्हेंटाचो लोकांक त्रास जातलो आनी हो रेजिडेंट एरियान करपाक जायना म्हणून. हांगा वेर्ना येदे व्हडले ते म्हणजे इंडस्ट्रियल आहा तेजे वयले सायडीन जी जागा आसा, खुबशे लोक थंयसर इव्हेंट करतात. तो सांगता आपूण सुद्दां ते इव्हेंट करतालो थंयसर म्हणून, आनी परमिशन थंय तुमी तांकां परमिशन दिना ते भुरगो इव्हेंट करताले. आनी हांगा रेजिडेंट एरिया CO पळयना, तोंडार अशी हात धरून अशी तकली धरून बसला CO अशी तकली धरून बसता. कितें करूंक सोदता म्हणून खबरना, चेअरपर्सनाक कांय खबर ना कितें आसा तें. तेकाच लागून तेंच्यांनी बॉयकॉट केलें. खंय तरी तेंच्या वाड्यार अन्याय जाता, लोक कौन्सिलराक विचारूंक वयता कितें केलां तुवें काय म्हणून. आमी आज त्रासान आसा. फाल्यां जर आमकां कितें जालें जाल्यार लोक कौन्सिलराच्या दारान वयतलो, चीफ ऑफिसर कितें येतलो, आज्जेचो बोटो घेतलो, पणजे वचून रावतलो नाल्यार मडगांव वचून रावतले. ताका खंय पडला? चेअरपर्सनाची खरी जबाबदारी आसा ती. चेअरपर्सन खरें लक्षात घेवंक जाय. दिपकान थंय बोवाळ मारून सांगलें की हेजेर आमी खरें म्हणजे जाल्यार अभ्यास करूया. आज बोगदेकार लोक इतले त्रासान आसा आनी थंय पळयत जाल्यार हांगा म्युन्सिपालिटीन पळयत जाल्यार कांय ना, शांत जशें. म्हणजे कितें आसा, कितें जातलें खबर ना. आतां आमी बाजारान सुद्दां कोणाक विचारलें तर सरळ सांगता तेंचे टायर जे घासता उर्जो भायर सरता म्हणून. ते लादयो पळयले तुमी लोक दाखयतात, सगळे जाण ते लादये बिदयेचे दाखयता, गटर फोडला दाखयता, मोसुंडी कडेन सगळी वाट लायली जाता. ती लादयो पळयला हेंच्यांनी सिमिटाची हाडून दवरल्या. अरे कोण हो ऑर्गनायझर करता जेका कांय ज्ञान आसल्या पडटा. ते स्पंचिंग आसूंक जाय. म्हणजे गाडी ताका तेकली जाल्यार ते म्हणजे ताका मार बसपाक जायना ना त्या गाडयेक ना त्या ड्रायव्हराक जो इव्हेंटान भाग घेता ताका मार बसपाक जायना. अशी ते लादी करूंक जाय. तेंच्यांनी लादयो घातले ते सिमिटाचे. म्हणजे तूं यो इव्हेंट कर, हांगा मोर नाल्यार कितें कर, मागीर गोंयाचेर हांव परत हांव तशें पिट्याक. ते सुटला तो MLA, सुटला बेबो सुटला तो. ते कितें जालां, डराव करीत रावला ते एसेंब्लीन. ताका लागून तेच्या अड्ड्यार एक इव्हेंट कर म्हणून ताका दिला. कित्याक 50 करोड पयलीं घेतलेले पळय ते सोंपला आसतलें. ताका लागून आतां दुसरे 100 करोड लागीं करपाचें काम तो करपाक गेलो आसतलें. लोकांचो विचार ना असले हें करता. मागीर ते कौन्सिलर कित्याक बॉयकॉट करचे ना? करपाकूच जाय, तेंचो रायट आसा तो. तांकां हें करूंक जाय, तेंच्यांनी सांगूंक जाय. खरें म्हणजे ती मिटींग आनी चालू दवरपाची. लोक हांगा सिरियस येतून कंडिशन आहा आनी तो चेअरपर्सन जेत मारता आनी तो CO तोंडार बड्डर कितें जालें कसलें हें करता. कितें तुमकां लोकांची पर्वा ना? कितें चलता? म्युन्सिपालिटीक लोक टॅक्स बरी करता, त्या जाग्यार बाबा खरेंच करपाक जाय का ना तो नेविकारोगी आहा हरशीं सगळो हें आसा तो निशेध एरिया म्हणटा. त्यांच्या बॉर्डराचेर सगळ्यात निशेध एरिया म्हणटा. येदे व्हडलें काम करता. नेविकारांक अक्कल ना, पळोवंक जायलें ना कितें चल्लां तें. आनी फाल्यां ते लोक ते ध्रुव कितें लायतले, सगळे हांगासर कॅप्चर करतले. म्हणजे कायद्याचें उल्लंघन करपाचें काम हे लोक करता. आमची सरकारा कडेन विनंती आसा की तुका जर दिसता क्रायम खंय तरी कमी जावपाक जाय, कितें हें जावपाक जाय, हें सगळें बंद कर. हें नाका जाल्यार लोक ध्रुवार आमची एरिया खंय आसा कितें आसा कॅप्चर करता आनी भायल्या लोकांक धाडटा. कितें हांगा करीत रावता आनी नाका जाल्यार करता. लोक तुका गाडी मारता, भिवपाची गरज ना म्हणटा तूं लोकांक आनी सगळें पाड घालून दवरलें. हें जाता इतले बेगीन सरकारान म्हजें मागणें आसा की बंद करपाचें म्हणून. कित्याक लोकांचे हाल जाले तुमकां जाय, लोकांचे हाल जाले तुमकां जाय. पण तुमच्याच नांवार धबधबो न्हू. ते काल आमच्या वांगडा मिटिंगेक जितले लोक आसलेले पळय ते सगळे BJPचे लोक मरे. म्हणजे BJPच्या कार्यकर्त्यांचे, BJPच्या वर्करांचे तुमकां कांयच पडोन वचोंक ना. आनी तो मिलीन गो तुमचो न्हू, एक्स MLA न्हू तो. एक्स MLA न्हू, परत तुमकां सपोर्ट नाका तेंचो. तुमचे कोण हे आसा तांकां सपोर्ट नाका. ते लोक तुमचे सगळे BJPचेच मरे. काल मिटिंगेक ते बोगद्याक तुमी पळयला, ते आमचो व्हिडिओ व्हायरल जाता. त्या बोगद्या वयल्या मिटिंगेक लोक सगळे आसा ते सगळे BJPचेच लोक. कोण तुमच्याच लोकांक तुमी काबार करूंक उठल्या? हिंदू लोकांक तुमी काबार करूंक उठल्या? कसले तुमचे हिंदू खत्रे मे आतां दिसता आमकां. अशी दुसऱ्या जातीचे लोक आमकां खत्र्यान घालिना, आमच्याच जातीचे लोक आमकां खत्र्यान घालता म्हणून वायट दिसता. हे इतले खरें म्हणून जाल्यार मरे आज पळय तेंच्यांनी बॉयकॉट केला खरें आसा. CO न्हू चेअरपर्सनान हेचेर दखल घेवंक जाय. ताणें ताका हें करपाक जाय.
म्हणजे बंद करपाक जाय तांची सगळी कामां इलिगल हांगा परमिशन घेवंक ना लोकांनी एक परमिशन मागताले तुम्ही परमिशन दिना मरे हे हाड ते हाड ते हाड सगळ्या बापायचो फात कसो सगळे हे हाड ते हाड करीत रावता आणि आज कितें तुम्ही कितें मागला तेजे कडेन तुम्ही चौकशी तरी केल्या ते हे गटर तुम्ही बांदलेलो तो सगळो म्हणा हायवेचो डायरेक्टर आहा तो न्हिदला हायवेचो डायरेक्टर आहा तो न्हिदला ताका हायवे रोडार कोण कितें फोडटा तोडटा ताका पडोन वचोंक ना दुसरे तुम्ही पळयले ते हायवे रोडाचेर तो कोसळून पडलेले मुसुंडीच्या सकयल्या सायडीक सगळ्यांत कोणा 1.5 वर्स मायज जाले मरे ते सारखे करपाक आतां जायना मरे ते करा मरे कोळसो हांगा बंद करपाक जायना मरे सगळ्या वाटेन तुम्ही अशा रितीनी त्रास करता कितें जाल्यार लोकांक जे जाय ते तुम्ही करिना कचरो काडपाचें पळयना कोळसो काडचो पळयना हे हड्ड्यार हाडून म्हणटा फक्त तुमकां जोडपाचें आज्जेचो बोटवा जोडा मरे वेर्ना वचून पडा मरे थंय जागो आसा मरे हा जागो आसा मरे ते कितें तरी करा मरे नाका जालें करता म्हाका जाल्यार दिसता जे कॉन्सुलर सपोर्ट करता ताका कारण आसा कित्याक तर त्या कॉन्सुलरांक लोक तांकां विचारतले लोक चपलान मारतले लोकांच्या दारान भोंवंक दितले 27 तुमचे इलेक्शन येयले आनी असले नाका जाले हे करीत रावता तुमी कितें करून ते लोक मिटींग सजयतले तांकां काय म्हणून कोणाची जबाबदारी आसा न्हू विचारूंक आसा न्हू लोक तांकां म्हणून तांच्यांनी बॉयकॉट केलें वायट दिसता की अशें सगळें घडटा की कॉन्सुलरांक परवा करिना मागीर कित्याक तांकां प्रतिनिधी म्हणून तेंच्या बोर्डार नांव हे नांव ते नांव कित्याक करता हे असले सगळे जावपाक जायना आमचे मागणे आसा परत आनी परत हे फॉर्म्युला 4 पळय आसा ताका कॅन्सल करा आनी लोकांक सुशागादाची न्हीद दिया देव बरें करूं 2 वर्स जाले हे अशेंच पडून उरला हेका लागून काय ना लोकांक कितलो त्रास आहा दोनी वाटेनसून आनी पळया हे हांगा पेंडींग दवरला काम स्लो तुम्ही हे निषेध क्षेत्र जागा आणि ही सगळी फोडाफोडी तोडातोडी फॉर्म्युला 4 करपाक आता हे सगळे नाशाडी पळया हे सगळ्यो लादयो ह्यो आणि हे लादयो न्ही शिमिटाची आसा आज फॉर्म्युला 4 जर तुम्ही हे जर दवरता जाल्यार ताका न्हू खरें म्हणलें जाल्यार स्पंचाचे हे लादी पळय आसा हे स्पंचाचे आसूंक जाय समज फाल्यां जर एका एक्सिडेंट गाडी जर येवन नेटा बरोबर जर एका आपटाली म्हणजे त्या ड्रायव्हराचो तुम्ही घात करतात ते हे करता सगळे मोड तोड करता गाडीची नाशाडी करतात त्यांचो खरें म्हणजे जाल्यार इन्शुरन्स भरपाक जाय त्यांचे तसले काय ना हे हांगासून हे मुसुंडी कडसून सारखे बोगद्यार ते हेज्या पर्यंत म्हणजे मारुतीच्या देवळा पर्यंत सगळी नाटकां करतली आणि हो जर निषेध एरिया आसा हो एरिया निषेध एरिया हां हे नेवीचे आता ही निषेध एरिया जाल्यार हे कशें अलाव करता हे सगळे म्हाका कळना अजब आनी म्हणूनच हांगा सगळे क्रायमाचे न्हू सगळे फालतुगिरी जाल्या ती ह्या अशे नाटकांक लागून हे पळया हे लोखणाचे हितून एखादो जर गाडी आपटली मोड तोड जीव बीव सगळे हे स्पंचिंग आसूंक जाय ऑर्गनायझर करता ताका कांयच खबर ना काय हां 9 जून म्हणटा म्हणजे फाल्यां हो इव्हेंटाचो कितेंच वापर जावचो ना अरे वर्ल्डाक दाखयतले हे सगळे कशें दाखयतले कितें दाखयतले म्हणजे यांचो अजिबात यांचेर लक्ष ना आणि हे सगळे चल्लेले आसा पळया ह्या गटराची कशी मोड तोड फोड कशी केल्या आणि कितें हे केल्या ती म्हणजे हेंच्यांनी मदीं मदीं हांकां जाय तेन्ना पयसो आसा पळय न्हू लोकांचो तो मोडीत रावपाचो कितें तरी करीत रावपाचें फक्त PWDच्या खात्यांतले आसलो नसलो सगळो पयसो खायत रावपाचें आनी कसल्या डिपार्टमेंटाचेर हेंचें लक्ष ना आनी ही आसा मुसुंडी 3-4 दिसां भितर कोणी जर मेलो जाल्यार तेणें भायर सरोंक जायना खंय मागीर बॉडी व्हरून खंय जळोवपाची काय ती बॉडी व्हरून आमदाराच्या दारार काय असेंब्लीच्या दारार ते मातशें कळोवपाचें पळया निषेध जागो जर म्हणटा जाल्यार हे सगळे निषेध जाग्याचेर हे सगळे मोडातोडी हे सगळे हांगा 4, 5, 6 हे सगळे असले करप हे बरोबर आसा ड्रूम जून असे बी सगळे म्हटले जाता आनी इतली जर सुरक्षा दवरता म्हणटा आनी फाल्यां हे सगळे तुमकां दिसता की हे हांगासर इतले सगळे वर्ल्डाचो हो इशू हे लोक अशेच सोडटले पळयले हांगा हेंचे सगळे फक्त पयशे कमोवपाचे